जगदीश वाघ त्यांचे सुद्धा गौरवच्या वतीने त्यांच्या हस्ते स्वागत करतात। आजच्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष आयुष्मान एस.के. जाधव सर, तसेच आमचे निमंत्रक ॲडव्होकेट जितेंद्र गावकर, विलीन माटे सर आणि आताच ज्यांचे वक्तव्य झाले ते आमचे सुभाष केरकर आणि उपस्थित स्टेजीवर असलेले सगळे मान्यवर, स्टेजीसमोर असलेले आमचे सगळे पेंड्या मतदारसंघाचे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे अनुयायी आणि पत्रकार बंधू यांचे सुद्धा सगळ्यांचे स्वागत करतात। आज या मेळाव्यात पेंड्या मतदारसंघातले आमचे सगळे एससी बांधव मोठ्या संख्येने उपस्थित असतात आणि त्यांची उपस्थिती दाखवून देतात की या समाजात आणि या समाजात न्याय अधिकार मिळवून दिवपा खातीर ते कटिबद्ध असतात। हांव विनंती करतो आमच्या स्टेजीवरील सगळ्या मान्यवरांनी की हांगासर या जनसमुदायात टाळ्याच्या गजरान त्यांचं स्वागत करचे अशें। आयचो मेळावो हो ऐतिहासीक मेळावो आसा। आमच्या समाजाचा एक सामाजिक मेळावो म्हणून जरी हांगा उपस्थित आसा तरी सुद्धा या मेळाव्यात आम्ही आमचं स्वाभिमान आणि राजकीय भविष्य याच्या खातीर आम्ही हांगा सगळ्यांचे गेलेले आसा। माझ्या पहिल्या वक्त्यांनी हांगासर सांगलेलेच आसा की दिवंगत दादू मांद्रेकर याच्या उपरांत आमच्या समाजात राजकीय प्रतिनिधित्व मिळवला। आमच्या समाजातलो एक आमदार या विधानसभेत वचवला, सॉरी देव मांद्रेकर, आणि प्रतिनिधित्व नसल्या कारणान या समाजात स्वतः संघर्ष करचो पडलो। बाबासाहेब म्हणतात शिका, संघर्ष करा आणि संघटित राहा। आज आमचे भुरगे शिकलेले आसात, आज आमचो समाज शिकलेलो आसा आणि तो संघर्ष करता। संघर्ष कित्याक लागून करता तर संघर्ष स्वतःचे अस्तित्व टिकोवपा खातीर करता। आज ह्या समाजाचे भुरगे व्हडले व्हडले डिग्री घेवन बेकार आसा, त्यांचो जॉबाचो विषय आसा। आज ह्या समाजाकडे जमिनी ना, त्या जमिनींचो विषय आसा। आज ह्या समाजात फायनान्शियली साऊंड करतलो किंवा फायनान्शियली जर आमी कितें बिझनेस ओपन करतले जाल्यार त्यांच्याकडे ते भांडवल ना। वेगवेगळे स्किमी गोवा सरकाराचे आसात, ते स्किमी अवेल करतलो जाल्यार भरपूर प्रॉब्लेम येता आणि हे सगळे गजाली करून घेवपा खातीर आमचो समाज, आमचे भुरगे, आमचे संघटना संघर्ष करतात। आताच आमचे सुभाष केरकरान म्हटले की आज आमचे 26 पंच मेंबर झाले, 6 काउन्सिलर झाले, आमच्यामध्ये एक नगराध्यक्ष जाऊन गेला, आमच्यामध्ये एक आता सध्या झेडपी मेंबरही असा। हे राजकीय आरक्षण मिळवून घेवपा खातीर सुद्धा संघर्ष हो आमच्या सामाजिक संघटनांक करचो पडलो, आमच्या कार्यकर्त्यांक करचो पडलो आणि मागीर ते प्रतिनिधित्व मेळ्ळे। सरकारान स्वतः दखल घेऊन हे आमच्या कडेन हाडून दवरूंक ना। आम्ही कार्यकर्ते झटले, आंदोलनां केली, 3-3, 4-4 दीस धरणे आंदोलन पणजे सारख्या शहरांत केले आणि तेची दखल घेऊन मागीर आमकां हे आरक्षण मेळ्ळें आसा। हेची जाणीव आमच्या समाजाक आसपाक जाय, इतरूय समाजाक आसपाक जाय आनी सरकाराकूय आसपाक जाय। आमकां तुमी आयते अशें कांय दिवं ना, हेचे खातीर आमच्या समाजान संघर्ष केला। आम्ही बाबासाहेबांचो आमकां संघर्षाचो मार्ग दिलेलो आसा, त्या संघर्षाच्या मार्गात जे कितें आज आमी मेळयलेलें आसा ते केवळ आमच्या समाजात संघर्ष करून मेळयलेलो आसा आणि जे कितें गजाली आमकां मेळवून घेवपाचे आसा त्या गजालींत सुद्धा ह्या आमच्या सामाजिक संघटना संघर्ष करतात, आमच्या चळवळीचे कार्यकर्ते संघर्ष करतात।
पण ज्या पद्धतीन सरकाराचो तेका साथ जाय तेका सपोर्ट जाय त्या पद्धतीन मेळना त्याचे कारण कितें आसा त्याचे कारण आसा की राजकीय प्रतिनिधित्व जे राजकीय प्रतिनिधित्व समाजा खातीर समाजाच्या या पेडण्या मतदारसंघातल्या संपूर्ण मतदाराचो आवाज म्हणून जो बुलंद आवाज म्हणून वचपाक जाय तो अजून मेरेन वचोंक ना खास करून आमच्या समाजाचो बाबासाहेबान म्हटलेले की राजकारण या समाजाच्या सर्वांगीण विकासाची गुरुकिल्ली असा ती गुरुकिल्ली आमच्याकडे आज काढून घेतलेली असा आणि ती गुरुकिल्ली जर आमच्या मेळयतले जाल्यार आयज आमी जशे सगळे संघटीत केलेले आसा एकठांय येयलेले आसा तशेंच आमकां हेच्या फुडें रावचें पडटलें आयज गोंय राज्यांत आमची लोकसंख्या 25,500 आसा आणि आम्ही 25,500 असल्या कारणाने आमच्याकडे दुर्लक्ष केलं वयता आमचो समाज आता गोंयांत विखुरलेलो आसा आमच्या वाड्यांनी कमी मतां आसा म्हणटा कमी मतां आसा आणि त्याच्या खातीर आमच्याकडे कोण पळयना प्रत्येक आमदार प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचे प्रतिनिधित्व करपी मनीस या समाजाची मतां आमच्याकडे आसात असे सांगतात आणि आमचो समाज आपल्या भुरग्यांची कामां जावपाक जाय आपल्या समाजाची आपल्या शेजारची कामां जावंक जाय म्हणून आम्ही त्यांच्या वांगडा आयज मेरेन रावता पूण आमच्या एखादो भुरगो जो शिकलेलो आसा एड्युकेटेड भुरगो आसा जाका समाजाची तळमळ आसा तो समाजा खातीर काम करू शकता गोंया खातीर काम करू शकता त्या भुरग्याक फुडें येवपा खातीर प्रतिनिधित्व दिवपा खातीर कोण फुडें सरना आणि आयज ह्या पॉलिटिकल पार्टीन तांकां हांव एक नदरेन हाडून दिवंक शकता की ह्या पेडण्या मतदारसंघात 3,500 मतां ही आमच्या समाजाची आसा आणि 3,500 मतां ही कमी मतां ना एखाद्या पॉलिटिकल पार्टीच्या दिग्गज नेत्याक आम्ही निवडून आणू शकता नाजाल्यार आम्ही त्याका बुडवू सुद्धा शकता हेजे तुम्ही भान दवरपाक जाय आणि या 3,500 असलेल्या समाजात तुम्ही दुर्लक्ष करता आणि या समाजात एड्युकेटेड भुरगे असलेल्या तुम्ही त्यांच्याकडे दुर्लक्ष करता आणि त्यांना तुम्ही पुढे येवपाक संधी दिना याचा अर्थ आम्ही कितें समजपाचो आयज गेली 30 वर्सां ह्या समाजाक प्रतिनिधित्व मेळना आम्ही जेन्ना या मेळाव्याचे आयोजन करपाक गांवांनी गेले आमच्या प्रत्येक वाड्यात गेले तेन्ना प्रत्येक वाड्यातल्या प्रत्येक मनशाची एकच तळमळ आसली की हे फावटी आमच्या समाजाचो प्रतिनिधी आमकां विधानसभेत पळोवपाक जाय आणि म्हणून तुम्ही आज सगळे जण हांगासर उपस्थित आहात अभिमान दिसता हेची दखल आज घेवपाक जाय सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन हेची दखल घेवपाक जाय आणि आमकां हे फावटी या विधानसभेत आमच्या भुरग्यांक धाडपाक जाय अशें म्हाका दिसता टायम कमी आसा बाकीचे वक्ते उलयतले आम्ही कितें करू शकता एकूच आमच्या हांगासर थांबता की पेडण्या मतदारसंघात आम्ही आमची ताकद दाखयलेली आसा ही 3,500 मतां आम्ही एक गट्टा केलेली आसा हे लक्षात घ्या आणि या एक गट्टा मतदाराचे हे पेडण्याचे भवितव्य आता टिकून रावलेले आसा आणि त्याच पद्धतीन गोंयच्या प्रत्येक मतदारसंघात या आमच्या समाजाची मतां निर्णायक मतां आसात आणि ती निर्णायक मतां सुद्धा संपूर्ण गोंयात वचून काडून हे फावटी आमी आमच्या मनशाक जर आमकां प्रतिनिधित्व मेळना जाल्यार त्याचो सुद्धा निर्णय करपाचो आमी निर्णय केलेलो आसा हे आव्हान आसा आणि आयज तुम्ही मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित रावलेले आसा हांव तुमचे खऱ्यांनीच मनाकाळजाच्यान स्वागत करता तुमचे आभार व्यक्त करता आणि ही 2027 ची निवडणूक
आम्ही मोठ्या प्रमाणात एकटा येऊन